गोंय सरकारान युनिफाईड पेन्शन येवजण लागू केल्या। सरकारी कर्मचाऱ्यांक निवृत्ती उपरांत दर म्हयन्याक 10,000 रुपया वा पगाराच्या 50% पेन्शन मेळटली, अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। आयच्या कॅबिनेटान इन प्रिंसिपल अप्रुवल फॉर द इम्प्लिमेंटेशन ऑफ द युनिफाईड पेन्शन स्कीम UPS इन द स्टेट ऑफ गोवा। ह्या स्किमीत आमी खास करून द एम्प्लॉईज हू हॅव द एडिक्वेट सर्विसीस विल गेट द एश्युअर पेन्शन at least 50% of the last 12 months average salary as a pension. Minimum pension is rupees 10,000 per month will be given to those who have at least 10-year services. Family pension to the spouse will be given at the rate of 60% of the pension. DNS relief and everything. Government of India तो circular 1 एप्रिलच्यान येतलो, त्याच्या पयलीं सेम येयल्या उपरांत आमी गव्हर्मेंट ऑफ गोवाय बी तांच्या खातीर खरें इम्प्लिमेंट करता। गव्हर्मेंट सर्वंटाच्या खातीर म्हणजे जी युनिफाईड पेन्शन स्कीम गव्हर्मेंट ऑफ इंडियात घेतलेलो डिसिजन आज गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हो इम्प्लिमेंट करता। आयच्या कॅबिनेटात तो पास केलो। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।